कार्ड असता ते म्हज्या हाजे प्रमाणे अर्दे लोकांकडे ते अपडेटेड आसना. कार्ड आसा फक्त 400 रुपया फी भरपाची आसता पूण ते मोबायल OTP येना कितें तरी प्रॉब्लम जाता आनी ते कार्ड वॅलीड जायना आनी तांकां हॉस्पिटलाचें बील पे करपाक पडटा. सो हे सिंपल हे आसा, सिंपल फॉर्मेलिटी ऑनलायन. पूण आमकां दिसता ते सिंपल, पूण जो पेशंट आसता गांवांतल्यान ताका ते कळना, पयलींच तो दुयेंस आसता, ताची मेंटल मानसीक स्थिती सारकी आसना. सो तांकां आमी सेलांतल्यान मेडिकलच न्ही, मेडिकल सेलाची पूर्ण जबाबदारी हांवें घेतल्या आनी आमी डिसायड केलें तशें प्रत्येक पंचायतीन आमी ECG मशीन दवरतले आनी ते ECG मशीन वील बी ऑल डोनेटेड बाय मायसेल्फ आनी आमी ताचेर ECG काडून रिपोर्टींग करून दितले सगळे पेशंटाक. प्लस हांवें जशें प्रॉमीस केलें तशें हांव एक एम्ब्युलन्सूय डोनेट करतलो आनी तें डोनेट केलें म्हणून जायना, दॅट इज नॉट अ बिग थिंग. पूण जेन्ना पॉसिबल आसा जे मेडिकल सेलान कोणी मदती खातीर जावं इवन GMCत कितें काम आसा जावं बेळगांव काम आसा, बॉम्बे, टाटा मेमोरियल वॉट एवर आनी थोडे भायरूय आसतात आवटसायड इंडिया, गोवन्स गेले ते तांची थोडी कामां आसता मेडिकल रिलेटेड, ती सगळी आमी करपाचो प्रयत्न करतले, सामको प्रामाणीकपणान प्रयत्न करतले आनी तुमी सगळ्यांनी ताचो लाभ घेवचो अशें मागता. आनी इवन लिगल सेल आनी हाजे फुडें एज आय सेड लायक मनी इज हनी, म्हळ्यार जर लोकां कडेन जर पयसो ना, जॉब ना, इट डजंट मेक सेन्स, इट डजंट मेक सेन्स. सो ते म्हजे फील्ड न्ही, बाकीचे आसात एक्सपिरियन्स लोक ते ताचेर हे करतले. पूण हे जे ट्रस्ट आसा ते ट्रस्टा मार्फत जितले लोक आसा तांकां जे कितें हेल्प आसा ते आमी दितले. आनी आय थिंक आय एम नॉट शुअर इन फ्युचर हॉर्समॅन आमचे मतदारसंघात ना अशें दिसता, आसा पंचायतीचे आसा. ओके, सो जे कितें ना ते आमी डेफिनेटली विदीन अ इयर हाडटले सगळे आनी म्हजो हांव फुल्ल हेल्प हे एज अ प्रोफेशनली टायम वायज, फायनान्शियल वायज, एक्सपिरियन्स वायज, कॉन्टॅक्ट्स वायज जे कितें म्हजे कडेन जातलें तितलें हांव हेल्प करतलो. थँक्यू व्हेरी मच. तर हे आशिल्लें मिलिंद देसाय आनी आमचे कडेन फक्त आतां 25 मिनटां उरल्यात, कारण 11:30 आमकां हांगच्यान दाबाळ वचपाक जाय तेन्ना फुडले गेस्ट. ओके, धमाकांत गांवकर जे आदले सरपंच थोडक्यात 2 उतरां तुमी सांगचे, कारण आमचे कडेन टायम कमी आसा. आयज विनयबाईच्या वाडदिवसाचें औचित्य साधून कालिदास रामा गांव देसाई चॅरिटेबल ट्रस्ट हांणी हांगा खाशेलो प्रोग्राम आयोजीत केला आनी जी माणकुली भुरगीं आसा पाचवेची तांचे खातीर सायकल डिस्ट्रिब्युशन हो एक बरो उपक्रम हांगा दवरलेलो आसा ट्रस्टान. आनी ह्या खाशेल्या कार्यक्रमाक खास करून आमचे मदीं उपस्थित आसा जे काले गांवचे सुपुत्र आनी मुखेल पावणे म्हणून आमकां लाभलेले आसा सर अरविंद्र कुंडकर सर. त्याच बरोबर आमचे मदीं आसा ज्यो ह्या वाठारांतले झेडपी आदले चेअरपर्सन बाय स्वर्ण तेंडुलकर. त्याच बरोबर आदले PWD मिनिस्टर, ह्या वाठारांतले पयले आदले सरपंच आनी एक बरे व्यक्तिमत्व, कारण खंय जर गेल्यार एक दानशूर अशें मध्ये वळखता आनी कोणाकूच गेल्यार भुरगे कोणी गेले तो केन्ना ना म्हणना अशें व्यक्तिमत्व म्हजे मेजबान दीपक पावसकर. ते बरोबर खास करून आमचे जे संगीत आर्शकर, एक सोशल वर्कर आनी खरेंच एक बरें काम करता युवा लागून. आनी सगळ्याक तुमकां खबर आसा वयता थंय तांचो आस्पाव आसा, टायम काडून कामांतल्यान टायम काडून तो सोशल वर्क करता संगीत आर्शकर. त्याच बरोबर आमचे मदीं आसा जे ट्रस्टाचे चेअरपर्सन बाब विलास देसाय, जे खरेंच धडपडीन काम करता आनी ताणें आयज ट्रस्टा मार्फत दाखोवन दिल्लें आसा. तेच बरोबर आमचे मदीं आसा खास करून ह्या स्कुलाच्यो हेडमिस्ट्रीस बकले मॅडम आनी बाब नंदेश देसाय आनी खास करून एडवोकेट सेलाचे आमचे
संजीत देसाय सर आणि खास करून जे हेल्थाच्या बाबतीत खूप तुमकां खबर आसा दोतोरान सांगलेलें आसा ते आमचे डॉक्टर मिलिंद देसाय ते बरोबर जे आमचे विलास भावाचे बंधू दादू आमचे आणि खास करून हो ट्रस्ट जो तयार केलो जांकां लागून तांचे मॅडम टिचर नयनाथ नाव देसाय आणि ते बरोबर हांगसर उपस्थित सगळे वादा मिसा सेक्रेटरी हांगसर सुहास आणि खास करून हांगा उपस्थित माझे बाली पंच मेंबर हांगसरले बाब हांगासर उपस्थित टिचर्स आणि बाकीचे सगळे मोगा भुरगीं आणि ते बरोबर बाईचे चाहते हांगसर जे मेळपा येयल्ले आसा ते सगळे सगळ्यात पयलीं हांव बाईक ज्यो वाडदिवसाच्यो उनुनीत परबी दिता आणि हो ट्रस्ट कालिदास रामादास देसाय हो ट्रस्ट जो 2006 हेची स्थापना जाल्ली पूण तो स्लो चलतालो पूण आयज बाईच्या वाडदिवसाच्या निमतान तेका एक गती मेळ्ळ्या स्पीड मेळ्ळ्या कारण वेगळे सेल तयार केले आसा खंय ट्रस्ट करता पूण अशी सेलर वेगळे जायना पूण वेगळे सेल जेन्ना करता आनी तूं एक चॅनलान वयता तेका गती मेळटा म्हाका दिसता ही कालिर्त्यान गती मेळटली सावडे मतदारसंघात कारण विनय भाई जो आसा ताचे कार्य जे आसा ते आमी सांगूंक शकता म्हणजे आमी उलोवन सोंपपाचें ना कित्याक हो भोवमान जो आसा ताच्या वाडदिसा ह्या दिसा हांगा जाता म्हणून हांव कालिर्त्यान जाता म्हणून हांव ह्या ट्रस्टाक देबर कर म्हणटा कित्याक ताणें जेन्ना आमदार जालो तेन्ना पयलो जर उजवाड जातलो जाल्यार काले गांवांत जातलो कित्याक तुमकां खबर आहा करमळ शानीमळ कोश्टीमळ हे जागे जे रानांनी आसा फॉरेस्टान ते जाग्यार कसल्यो सुविधा नाशिल्ल्यो पूण बाई पयलो ध्यास घेवन त्या गांवांनी लायट दिवपाचो उजवाड करपाचो आमच्या विनय भाईन काम केलें आसा आनी तेजो वाडदिवसाक हो ट्रस्ट आयज बरे मार्गदर्शन फुडें वयता म्हणून हांव ट्रस्टाचें अभिनंदन करता आनी भाई राजकारणात कितें सगळ्यांक खबर आसा भाई कशे पद्दतीन काम केलां पक्षा लागून काम केलां पक्षा लागून आपले मिनिस्ट्री सुद्दां आपल्यान दान केल्ली आसा सांगनासतना आपूण जावन रिजायन केल्लो आसा आनी 2 फावट तो अध्यक्ष पद घेतलेलें आसा तेजे भायर ताणें MP म्हणून काम केलां म्हणजे राजकारणांतले भीष्म पितामह म्हणटा तशें एक बाई आनी त्या बाईक हांव ह्या वेळाचेर ह्या ट्रस्टा मार्फत आनी ह्या आमच्या लोकां मार्फत आनी म्हाजे स्पेशली बाई हांव थँक्यू म्हणटा कित्याक हांव त्या वाड्याचो पंच 2 फावट बाई म्हाका म्हणजे पंच जावपा सुद्दां तांचें मार्गदर्शन आसा तांचो हातभार आसा आनी सदांच एक प्रेमळ आमी खंय कार्यक्रम सुद्दां जाल्यार बाई एक उतर म्हणल्यार बाई आमची सदांच आसता म्हणून ह्या कार्यक्रमा निमतान हांव बाई बरें आयुश्य आरोग्य मागता देवा कडेन आनी तेंचे सदांच हसमुख चेहऱ्यान बरे हेजे फुडें बरे दीस येतले अशें मागता आनी म्हाजे 2 उतर सोंपयता सगळ्यांनी बरें करूं म्हाका फुडें वयता आसतना आमचे युवा तरणाटे अशे नेतृत्व बाब संकेत आर्सेकर हांचे लागीं मागता की ताणें मला 2 उतरां सांगता हांगा विनय भाईच्या बड्डेक उपस्थित आशिल्ले सगळे मानेस सगळ्यांची नांवां घेना नांवां घेतला तितलो टायम वतलो सगळे उपस्थित आशिल्ले मानेस आनी चड करून आमी हांगा ह्या सगळ्या कार्यक्रमाक उपस्थित रावल्या ज्यांचो आयज बड्डे आसा अशें विनय भाई तेंडुलकर आनी सगळे तुमी सगळ्यांक जय श्रीराम जय जय श्रीराम आतां मातशी तुमची न्हीद गेले आसतली आनी असो जेन्ना कार्यक्रम आसता भुरग्यांचो तेन्ना चड लांब काय भुरगीं मातशी चंचल जाता म्हणून आमी बड्डेक सांगलें तशें कार्यक्रम चड लांबय नासतना ह्या आयच्या कार्यक्रमाक आमी एक मुद्दम उपस्थित रावल्या विनय भाईचो वाडदिवस म्हणून विनय भाई म्हणटा आसतना आयज तेजे नंतर म्हणजे गोंयांत आमी भाई म्हटलो जाल्यार मनोहर भाई याद येता पूण आमकां हांगा सावड्ड्यान ल्हान आसतना पयलें मत हांवें कोणाक मारलें आनी हांवें विनय भाईक मारलो 18 वर्सांचो जालें आनी विनय भाईचें इलेक्शन आशिल्लें 2007
पहिले मत हरवणाला विना भाई मारला. त्याच्यानंतर आमची वाटचाल म्हणजे सुरू झाली. त्याच्यानंतर विद्यार्थी परिषद असो, स्टुडंट सेल, युवा मोर्चा, आज बजरंग दल, भारतीय जनता पार्टी हे सगळे जर मागीर पुढे गेले जाल्यार पहिले सुरवात म्हणजे कितें जालें म्हणजे 2007 विनय भाईच्या कारकिर्दीन जालें. आणि 2002 सुद्धा पण तेन्ना म्हाका वर्सां कमी पण तेन्ना सुद्धा त्यांच्या बरोबर हांव भोंवला. त्यांचे मार्गदर्शन सदांच आयज पर्यंत लाभलें आणि सदांच खंयची गोष्ट फाटीं रावपी, रिलक्टंट रावपी असो नाका म्हणपी. आमकां 2012 आमी ल्हान आशिल्ले, हांव युवा मोर्चाचो अध्यक्ष आशिल्लो आणि हांव सुवर्णा दिदी आनी खूब जाण आशिल्ले. आमकां विचारताले की आतां फुडें कोणाक, आमी ल्हान म्हणजे आमचें मत व्हडलें फरक पडनाशिल्लो तरी विचारताले की फुडें कोण दवरचो. आनी आमी तेन्नाय म्हणप की आमकां विनय भाई आमचो फुडलो आमदार आसतलो अशें आमी 2012 म्हटलें. पण तेन्ना ताणी सदांच रिलक्टंट रावप. पूण आमचे त्यांचे मार्गदर्शन मत आमकां सदांच लाभलें. ह्या ट्रस्टाच्या माध्यमांतल्यान जे लोकां पर्यंत सेवा पावोवपाची आसा, विनय भाई भितर व्हायस चेअरमॅन आसा, आयज सायकली दिता, मेडिकल असिस्टंट किंवा लिगल असिस्टंट तेंच्यांनी फुडें सरला ट्रस्ट. ही सदांच विनय भाई त्या सगळ्या कामाक सदांच आशिल्लो. पण ट्रस्टांतल्या रुपांतल्यान चड काम जातलें. कित्याक दोतोरा सारके म्हणजे दोतोर सदां दोतोराची आई बी शिक्षण क्षेत्रांत आशिल्ली, सदांच बदल्ली कॅर भुरग्यांक दिवप. सो तेंचो आज तोच स्वभाव तांकां आयला. तशेंच संजीत बाब देसाय तेंचे भाव, हांव सदांच पळयलां की कोणाक हेल्प करपाक जाय एज्युकेशन फिल्डांत, लिगल फिल्डांत जाल्यार सदांच बरोबर आसताले. हेंचो सगळ्यांचो सपोर्ट घेवन विलास भाईन आनी तेंचे सगळ्या कुटुंबान हो ट्रस्ट सुरू केला. ट्रस्ट सुरू करून सगळ्यांक हेचो आदार मेळटलो आनी विनय भाईच्या वाटेर सगळ्यांक निघतात आनी ह्या बऱ्या कामाक सुरवात करूया. विनय भाई आमकां सगळ्यांक इतली वर्सां विनय भाई मार्गदर्शन दिलां, तशेंच सदांच फुडें मेळटलें अशें देवा कडेन अपेक्षा करता. तेंचं आयुष्य आरोग्य खूब दिवचें अशें देवा कडेन मागणी करतात. जय श्रीराम. जय जय श्रीराम. तर आता आमचे मध्ये आदले आमदार आणि आदले सार्वजनिक बांधकाम मंत्री दीपक भाई पावसकर आसात, आमचे कडेन दोन होतो. श्री सोमनाथ देवाक नमन करता. उपस्थित सगळ्यांक म्हजो नमस्कार. माझे मित्र विनय भाई ह्या राज्याचे आदले आमदार, राज्यसभेचे खासदार, आदले वनमंत्री, आनी तांकां हांव तांच्या वाडदिवसाच्यो शुभेच्छा दिता. आयचे कार्यक्रमाचे मुखेल सोयऱ्याक डिपार्टमेंटाचे डायरेक्टर श्री अरविंद कुंडकर, तशेंच आमचे गोविंद गांव देसाय, तशेंच काली रामा गांव देसायचे घरकार, खास करून उद्योजक समाजसेवक संजय दार्सेकर, आमचे झेडपी म्हणजे हांवें पयलीं नांव झेडपीचे घेवपाक जाय, बाय सुवर्णा तेंडुलकर, आमचे एडवोकेट बाब देसाय मॅडम, तसेच ट्रस्टाचे अध्यक्ष मधुमित्र विलास बाब देसाय, आमचे मंगेश बाब देसाय, खास करून आमच्यासाठी मधुमित्र ह्या वाटाचा आमचे सरपंच पंच सभा पंचायतीचो रमाकांत गांवकर, खास करून उपस्थित सगळे आमचे पत्रकार मित्र आणि खास करून सोमनाथ स्कुलाचे विद्यार्थी, मॅनेजमेंट टीचर, गावचे ग्रामस्थ बंधू आणि खास करून पंडित कुडलकर, आमचे किशोर बाब देसाई, उपस्थित सगळे बंधू भगिनींनो, विनय बाबांचो आज वाढदिवस आणि खरेंच आज वाढदिवसाच्या निमित्तान विलास बाबान फुडाकार घेऊन, विनय बाबान फुडाकार घेऊन आयज ज्यो सायकली भुरग्यां कडेन पावयल्या, खरेंच तेंचें कौतुक करपाचें इतलें म्हाजे कडेन शब्द ना. खरेंच एक डिसिजन घेतला. ट्रस्ट हो 2016 साकून चालू आसा आनी कालिदासाचे ट्रस्टाचें काम, कालिदास रामा गांव देसाय ट्रस्टाचें काम बऱ्यापैकी फुडें चालू दवरतले अशें विलासान आपल्या भाशणांत सांगलां आनी तेंचें खरेंच हांव अभिनंदन करता. आमच्या मतदारसंघात जी चेडू भुरगीं आसा 5वेची, इयत्ता 5वी, त्यांचे खातीर हे एक गिफ्ट म्हणून खरेंच म्हणजे हे विचार विलासा कडल्यान शिकपाचे खरेंच ही गरज आसा. आमचो ग्रामीण भाग आनी आमच्या ग्रामीण भागात स्कुलांत
खेळा वयता आसतना खास करून त्यांनी चली भुरग्यां खातीर विचार केला आणि मतदारसंघाच्या सगळ्या भुरग्यांक चली भुरग्यां खातीर ज्यो सायकली मेळटा हांव खरेंच तेजें अभिनंदन करता आणि ते केन्नाय म्हाका हेजे खातीर मदत मागली म्हाज्या पयशांची न्ही म्हाजी आसल्यार सदांच मेळटली आणि सरकाराची योजना आसा त्योय तुमचे कडेन आमी पावयतले विनय भाईचे तुमकां खबर आसा तुमच्या मनांतलो कार्डांतलो व्यक्ती म्हाजोय मित्र हांव विनय भाईचो सदांच रेडी आसता कित्याक जेन्ना 2008 जाली हांव विनय भाई कडेन गेलो मागीर सगळें काम करताले विनय भाई फॉरेस्ट मिनिस्टर आसलो विनय भाई म्हाजे विचार केला हो तिपर आपल्या फुडलो आमदार जातलो म्हणून पूण तेन्ना म्हाका मदत केली तेन्ना म्हाजे कडेन कांय नासलें 2 गाडयो आसल्यो म्हणजे 2-4 आसल्यो बापायच्यो पूण जेन्ना बिचोलेक ट्रान्सपोर्ट करतालो म्हाजो तो ट्रान्सपोर्ट हाडयलो विनय भाईन तेन्ना पदाचेर म्हाका ट्रान्सपोर्ट केलो चालू तेन्ना विनय भाई विचार करूं ना हो दीपक आपल्या कडेन व्हरता म्हणून ना भाई तुजी फुडें हांव केन्नाच पावचो ना तुवें जो संघर्श केला तुवें जे तळमळ दवरल्या मनार तूं परतो 2012 आमदार जावन जावलो 2022 आमदार जावन जावलो आनी फुडें तुका भविश्यात जालो विनय भाई नरेंद्र मोदी आमदार जावंक शकता सगळे देव बरें करूं म्हणटा तुमच्या सगळ्या उपस्थितीत आज हे कार्यक्रमाक मोठी सहभागी आसा सोमनाथ स्कुलाचे म्हाका ह्या हॉला खातीर प्रपोजल आसलें 2019 हे हॉल म्हाका रिपेरिंग करपाक अध्यक्ष दादो तेंच्यांनी हे म्हाजे कडेन प्रपोजल दवरलेलें आनी 2019 हांवें प्रपोजल रिमूव करपाक कोवीड आयलो 2019-2021 हांवूय मागीर विसरलो दादोय विसरलो दादोचे प्रपोजल म्हाका प्रसिद्ध केला गिरीश सर आसलो गिरीश सरान केन्ना प्रेस केला पूण आनी आतां फुडें सुद्दां म्हाजे कडेन प्रपोजल येत जाल्यार हे इनकम्प्लीट हॉल आसा तें हांव इनकम्प्लीट करून दिवपाक समर्थ आसा ह्या स्कुलाचे हायर सेकंडरीचें कामूय म्हाजे कडेन आयलें 2019 हांवें सरकारा कडेन सगळे चौकशी केली सगळे वाटपून आतां गेले पूण आजुनूय सरकार परमिशन दिवपाचें आसा थोडोच वेट एंड वॉच आमचे विनय भाईचे परमिशन हाडून दितले हायर सेकंडरीचे आमी संख्येन आयकता जालें का डन जालें सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा जे कितें आमच्या मतदारसंघाची जी चळवळ आसा हे चळवळीचे लिडर आसा आनी तुमी चळवळीचे आमचे सगळे भाव भयणी आसा तेन्ना तुमचो जो विचार आसा आमचो जो विचार आसा आमी एकठांय फुडें व्हरया देव बरें करूं म्हणटा जय हिंद जय गोवा काल डॉक्टर मॅडम उलयताली ह्या हॉला बद्दल की हो हॉल केन्ना कंप्लीट जातलो आतां आमचे दीपक भाईन तुमकां उतर दिल्लें आसा बाकीचे गेस्ट उलयतले तेन्ना हो नक्कीच हॉल कंप्लीट जातलो हातून उलयचो पावना आमी फुडें या गोवा महिला प्रदेश अध्यक्ष आनी झडपी सुवर्णा तेंडुलकर हांचे कडेन सगळ्यांक नमस्कार कालिदास रामा गांवस देसाई ट्रस्ट हांणी आयोजीत केल्ल्या आयच्या कार्यक्रमाक म्हाजेर आशिल्ले सन्मानीय व्यासपीठ उपस्थित आशिल्ले म्हजे बंधू भगिनी माणकुली भुरगीं आनी पत्रकार बंधू सगळ्यांक म्हजो नमस्कार सगळ्यांत पयलीं हांव आमच्या विनय भाईक तांच्या वाडदिवसाच्यो खूब खूब शुभेच्छा दिता आमकां सगळ्यांक खबर आसा की भारतीय जनता पार्टीन सदांच महिला खातीर काम केल्लें आसा आनी खरो सन्मान जर आमकां कोणें दिल्लो आसा जाल्यार भारतीय जनता पार्टीन दिल्लो आसा आणि ते आमचे पैकी देशाचे पंतप्रधान माननीय नरेंद्र मोदीजी असतले किंवा आमच्या गोंय राज्याचे मानाधीन मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत असतले आमचो सदांच विचार असता की महिलांनी फुडें वचचे महिलांनी सक्षम जावचे आपल्या पांयार उबे रावचे ह्या दृश्टीन तांचो सदांच विचार असता आणि त्याच दृश्टीन फुडें वता आसतना ह्या कालिदास रामा गांव देसाई ट्रस्ट आणि आज आमच्या चली भुरग्यां खातीर जे सायकली वांटपाचें काम केल्लें आसा त्या खातीर हांव तांचे मना काळजांतल्यान अभिनंदन करता विनय भाई बद्दल उलोवपाक गेलें जाल्यार विनय भाई एक सादें व्यक्तिमत्व केन्नाय पळय ते मोठ्या आवाजान केन्ना उलयलें तांकां आयकलना केन्ना कितलोय जरी राग सुद्दां आसलो जाल्यार ते थंडपणान आनी हांसून सगळ्यां कडेन उलयतात एक म्हणजे एक सामान्य कार्यकर्ता म्हणून भुतावयल्यान तांची सुरवात ताजे नंतर जाल्ले ते आमदारा नंतर जाल्ले पहिले फॉरेस्ट मंत्री आमच्या मतदारसंघाचे ताजे नंतर प्रदेशाध्यक्ष मागीर राज्यसभेचे खासदार असो तांचो प्रवास ते करीत ते फुडें गेले आणि आज तांचो वाडदीस तांच्या वाडदिवसाच्या निमित्तान तांकां हांव परत एकदा मना काळजांतल्यान मोठी शुभेच्छा दिता आणि तशें पळोवपाक गेले जाल्यार संगीतान येता विचार सांगलें की आपली पयलें मत जें आसा तें आपण विनय भाईक मारलां हांवूय तशेंच सांगपाक शकता की कारण म्हाजी हांव जरी सोशल वर्क करपाक 2000 सुरवात केली
पूण म्हाजी जर भारतीय जनता पार्टीन खरो जर प्रवेश जाला म्हणजे बूथ कार्यकर्ता म्हणून म्हाजो जो प्रवेश जालो तो प्रवेश म्हाका विनयभाईच्या मार्गदर्शना सकयलूच जाल्लो आनी ताजे नंतर आज सगळीं पदां म्हाका भारतीय जनता पार्टीच्या माध्यमांतल्यान मेळ्ळी. विनयभाईच्या वाडदिवसा निमतान हांव देवा कडेन मागतां की तांकां उदंड आयुश्य आरोग्य मेळचें, तांच्या हातांतल्यान अशीच बरी बरी कामां जावची आणि तशेंच कालिदास रामा गांवस देसाई ट्रस्ट यांनी ज्या उद्देशान हो ट्रस्ट स्थापन केल्लो आसा तो तांचो उद्देश सफल जातल्यान सगळे त्या ट्रस्टा खातीर वावुरपी जे सगळे आसा तांकां देवान उदंड आयुश्य आरोग्य दिवचें अशें देवा कडेन मागता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. सगळ्यांक देव बरें देव बरें करूं. यश सुवर्णा मॅडम. आता आमचे मुखेल सोयरे अरविंद खोपकार जे काळे गांवचे सोपत जावन आसात. खुबशे डिपार्टमेंटाचे डायरेक्टर म्हणून ताणें काम पळयल्लें आसा आनी आतां सद्याक ते डायरेक्टर ऑफ आर्कायव्ह डिपार्टमेंटाक आसात. तांचे लागीं मागता की तांणी म्हाका दिवूं. धन्यवाद. माझ्यावर उपस्थित भौमानेस्त आदले मंत्री, आदले खासदार, तसेच सावर्डे मतदारसंघाचे आदले आमचे आमदार मोगाळ भाई विनय तेंडुलकर सर. आयचो दीस जर पळयत जाल्यार फक्त आमी 2 कार्यक्रम हांगा आयोजीत करता. एक म्हणजे विनय तेंडुलकर सराचो बर्थडे आणि त्याच बरोबर कालिदास रामा गांवस देसाई ट्रस्ट काले गोवा ह्या ट्रस्टाच्या मार्फत आयज हांगा सोमनाथ हायस्कुलाच्या भुरग्यां खातीर 5वेच्या भुरग्यां खातीर खास करून सायकली डिस्ट्रिब्युशनाचो कार्यक्रम. म्हाका दिसता ह्या प्रसंगात असो जो प्रसंग जो येता एक सुवर्ण संधी आसा सगळ्या आमच्या भुरग्याच्या जिवनात. माचयेर जर पळयत जाल्यार जवळ जवळ सावर्डे मतदारसंघाचे आमचे सगळे प्रतिभाग म्हणल्यार कोता येतात. मॅडम सुवर्णा तेंडुलकर, आदले मंत्री दीपक पावसकर सर, संकेत आर्सेकर घराणीचे कार्यकर्ते, ॲडव्होकेट संजीव देसाई आतांचे आमच्या मुखार उलोवन गेले, बाब विलास देसाई चेअरमॅन, तसेच किशोर देसाई त्यांच्या बरोबर, प्रजला बगले मॅडम हेडमिस्ट्रेस, रमाकांत गावकर सरपंच, डॉक्टर मिलिंद देसाई जेणे आतांच आपले भाशण हांगा केले, वाघा मिसाळ, गोविंद रामा गांवस देसाई, नारायण गांवस देसाई आणि नंदेश गावकर. त्याचबरोबर समाजामध्ये आमचे असे एक प्रतिभाशाली असे नागरिक सावर्डे मतदारसंघातले सगळे समेस्ताक तुमकां माई मोगाचो येवकार. अशी एक स्तुत्त असो एक उपक्रम जावन आसा. खंयच्याय दिसा आमी जर पळयत न्ही जाल्यार एक म्हणजे एक अशें आसता की सादारण सरकार सगळ्या मनशां पर्यंत पावपाक शकता काय कितें असो एक प्रश्न आसता. आमी म्हणटा सरकार जी आसता ती अंत्योदय तत्वाचेर चलतात आनी शेवटच्या मनशाचो विकास करपा पर्यंत चलतात. पूण तें करता आसतना एक मनीस सगळ्या लोकांच्या घरा कडेन पावपाक शकता काय ना असो एक प्रश्न आसता. तर आमी पळयत जाल्यार सगळ्याक देवान तोच टायम दिला 24 वरां आनी तितले फिक्स दिल्ले आसा. पूण लोकां फुड्यान जर पावतलो जाल्यार कालिदास रामा गांवस देसाई ट्रस्ट अशा ट्रस्टाची निर्मिती जावप ही खूब महत्वाची जावन आसा. म्हाका दिसता ह्या ट्रस्टाक हांवें खूब लागीं सावन पळयलां. 2006 वर्सा सावन काले भागांतल्यान जेणे कार्य सुरू केलें, खेळ, क्रीडा, एज्युकेशन तशेंच हेल्थ सॅनिटेशन ह्या बाबतींत तिणें भरपूरशें काम केल्लें आसा. त्या सगळ्या पदाधिकाऱ्यांचे हांव ट्रस्टाच्या सगळ्या पदाधिकाऱ्यांचे हांव हांगा खरेंच मना काळजा सावन तिका देव बरें करूं म्हणटा. तुमी हें कार्य जें करता ती अशीच मुखार तुमी फुडें व्हरचें. म्हाजें सदांच तुमकां केन्नाय जरी कोऑपरेशन जाय पडत हांव त्या तुमच्या खातीर हांव सदांच उबो आसतलो हांगा अशें हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. आतांच आमी पळयलें की ट्रस्टान खुबश्यो आंखणी केल्ल्यो आसा वर्सभराच्या प्रोग्रामाक. तितून भितर मेडिकल आसा, सॅनिटेशन आसा, एज्युकेशन आसा, सशक्तीकरण आसा. म्हणजे ह्यो सगळ्यो गोश्टी जर आमी पळयत जाल्यार सरकाराचें जें काम जें आसा तें लोकां पर्यंत पावोवपाचो जो हावेस जो आसा ह्या ट्रस्टान बाळगिल्लो आसा आपल्या मदीं. म्हाका दिसता अशा ट्रस्टाची आमच्या समाजाक खूब गरज आसा आनी हो एक मार्ग जावन वयता. विचार पळयात तुमी आमचे विनय तेंडुलकर बाईंचे की लोकां फुड्यान जर आमी पावतले जाल्यार अशा ट्रस्टाची, अशा क्लबाची, अशा सेल्फ हेल्प ग्रुपाची आपल्याक खूब गरज आसा. कारण तेंचे शिवाय हें समाजकारण जावपूच शकना आनी लोकांचें कल्याण जावपाक शकना. हो हावेस तेंच्या मनाक आसा. सावर्डे मतदारसंघ हांव तुमकां मुद्दा म्हणून जावन सांगूंक सोदतां, पणजे जरी डेव्हलप्ड आसलें जाल्यार सुद्दां सावर्डे मतदारसंघाक आमी खूब सुखी आनी समाधानी आसा. हांव येता आसतना आतांच म्हज्या ड्रायव्हराक म्हणटालो आमी हांगा खावन जेवन सुशेगाद लोक आसात. सावर्डे मतदारसंघाक आमी जर पळयत जाल्यार एक नैसर्गीक म्हणजे निसर्गान अशी पुरेपूर अशी कृपा केल्ली आसा. आमकां आयज बरेचशे
इश्यूज आसात, प्रॉब्लेम्स ना अशें म्हणना, कारण आतां बाब आमचे देसाय ॲडव्होकेट देसायान म्हणलें की मायनींग बंद जाल्ल्यान अजून दुसरो जो धंदो जो उबो जावपाक जाय तो अजून जाल्लो ना. पूण त्या दृश्टीन आमचे प्रयत्न अशेच चालू आसूं जाय. म्हाका दिसता विनय भाई ह्या म्हाजेर बशिल्ले सगळे आमचे प्रतिभावंत लोक जे आसात ते एकटे येवन सोबत जर आमी विचार जर करीत जाल्यार सावर्डे मतदारसंघ खूब मुखार वचपाक शकता. आनी अशेंच ना की बाबा पणजे डेव्हलप जाला तसोच तो डेव्हलप जावपाक जाय अशें कांयच ना. कारण पणजे जर आयज जर आमी पळयत जाल्यार 10 बाय 10 एक रूम आसता, 10 फीट बाय 10 फीट, 1 BHK, 2 BHK, 3 BHK इतले पुरते आयुश्य मर्यादीत आसता. आयज तुमी पळयात तुमचे कडेन छप्पर आसा ते विस्कळ आसा, आमची घरां आयज पयस आसा, आमचे मदीं पोल्युशनाचो प्रॉब्लेम ना, सॅनिटेशनाचो प्रॉब्लेम ना, निसर्गरम्य आनी एक अक्षरशः म्हणजे बरे तरेन डेव्हलप जावपाचो असो एक सावर्डे मतदारसंघ आसा. म्हाका दिसता आमी ह्या दृश्टीन जर नियोजन जर करीत जाल्यार खुबश्यो गोश्टी आमी मुखार व्हरपाक शकता. विनय भाई आमकां अशेंच मार्गदर्शन करतले किंवा आमकां मुखार व्हरपाची प्रगती करपाची तेंचे जे विचार आसा ते खरेंच योग्य आसा. आमकां पणजे करपाचें ना, म्हाका दिसता सावर्डे मतदारसंघ आसा. आनी म्हाका दिसता आमी ह्या सगळ्यांनी एकट्यान येवन अशे विचार करून सावर्डे मतदारसंघाचो विकास करपाचोय विचार करपाक जाय. परत एकदा कालिदास रामा गांव देसाई ट्रस्टाक मनासान हांव बरेच शुभेच्छा व्यक्त करता. म्हाका याद जाता हालीं तुमी हांगा येवचें, तांचे उलोवप आमी मागीर घेतले. आनी सद्या पयली बर्थडे आनी भुरग्यांक जो केक दिल्लो आसा, बर्थडे केक कटींग जाल्यार तुमी तो केक तुमकां दिलो तो खावपाक आतां ओपन करून सद्याक बर्थडे केक कटींग करूया. हांव मागता विनय तेंडुलकर हांच्यांनी फुडें जावचें. आनी जी भुरगीं आसात ही भुरगीं आमच्या संस्कृतीक पद्दतीनुसार जे जन्मदीन पद आसा ते म्हणपाचें आसा. तेन्ना पयली पारंपारीक रित्या ओवाळणी आसतली जी आमची परंपरा. आनी जय श्रीराम, जय जय श्रीराम, भारत माता की वंदे. स्टार्ट म्हणा. मोठ्या ताळ्या बऱ्या भुरग्यांक तुम्ही सुद्धा तुमच्या घराकडे जेव्हा बर्थडे केले तेव्हा ह्याच छान तुम्ही म्हणपाक जाय. ही आमची परंपरा, ही आमची संस्कृती. तर आता केक कटिंग जाल्लें आसा आनी विनय बाब तेंडुलकर हांची आमी मोलादी दोन उतरां आयकुया. बरं एकट्यान कोण खावयना का सराक. विनय भाई तेंडुलकर जे आदले आमदार तशेंच आदले वनमंत्री आनी आदले MP राज्यसभा. सगळ्यांक नमस्कार. आज कालिदास रामा गांव देसाई चॅरिटेबल ट्रस्टान घडून हाडिल्ल्या आयच्या कार्यक्रमाक माचयेर बसलेले सगळे मानेस्त
उपस्थित आशिल्ले सगळे विद्यार्थी भाव त्याच बरोबर या पंचायतीचे आणि सगळे वाठारांतले म्हजे बरे मागपी आणि सगळे माझे मित्र पक्षाचे कार्यकर्ते आणि सगळे स्कुलाचे सगळे शिक्षक वर्ग पत्रकार भाव खरं म्हणजे सगळ्यांची नाव घेना टायम खूप कमी आसा. आज म्हाका खबर नाशिल्लो कालिदास रामा गांव ट्रस्ट येदो व्हडलो कार्यक्रम करतलो. कालिदास रामा गांव देसाय हो कालेचो मनीस ते पंचायतीचे सरपंच जावन गेले आनी तो आनी हांव वांगडा काम करताले मायनींग डेपो मायन हांगाच आसा लागीं ते आमी काम करताले आनी करता करता आमची मित्रत्व इतली वाडली फ्रेंडशीप इतली वाडली की आमी जिवलग मित्र जाले. 99 म्हाका निवडून हाडपा खातीर बाब कालिदास देसायाचो खूब व्हडलो वांटो आसा सिंहाचो वांटो आसा. म्हाजे घर 30 रात वावरलो आनी ताजे ह्या दिवशी आमी 2006 ताजे पयलीं ट्रस्ट स्थापन केलो. 2006 मागीर तो ऑफिशियल रजिस्ट्रेशन जालें. म्हाका याद जाता आमी ताजे यादस्तीक वॉलीबॉल टुर्नामेंट अरेंज केलो ताजे नांवान आनी मागीर बाब विलास देसाय दादो मागीर आसून बाब गोविंद बाब हे फॅमिली गॉड ट्रस्टाचे काम बाब किशोराक फुडें चलयले. मागीर गरीब लोकांक मदत करप हेंच करताले. आज आमी खूब मोठो संकल्प केल्लो आसा. दोतोर आमचे मिलिंद बाब देसाय आसा आनी आमचे एडवोकेट बाब सुजीत बाब देसाय. म्हाका सुजीत बाब देसाय भुरगेपणासून वळखता. हांव डेपो मायनीचे कामाक आशिल्लो एक सामान्य एक कामगार म्हणून कामां आशिल्लो आनी हांव सदांच लोकांक सांगता काम करपाक लज ना. म्हाजे कडेन केन्नाय लोक येतात तांकां सांगल्यार फकण दिसतालें आमी पावड्यांनी कायलींनी माती भरताले कितें सांगल्यार फकण दिसता. आज ते कश्ट केले म्हणून हांव येदे पावण्यात पावलो आसा. आज आमचे गेलेले ऑफिसर अरविंद बाब आसा. हांव भुरगेपणासून तांकां वळखता. तेजे बाबा हे म्हाजेर सदांच म्हाजें काम करताले म्हाजे खातीर वावुरताले. ते ब्रह्मेश्वरन मठाचे हे आशिल्ले ते मठाक ते मानताले आनी ते सदांच बरे विचार लोकांक दिताले आनी तेजेच एक फळ म्हणून आज बाब अरविंद बाब आज गोंय सरकारा भितर गॅजेटेड ऑफिसर जाले लोकांक मदत करपाक पावतात. आज खरें म्हणजे ह्या आमचे सावर्डे मतदारसंघाचे भाग्य आसा. आमचे गणेश गांवकार जे आसात आमदार आसात ताका निवडून दिवपाक सुद्दां म्हाजो एक खालीचो वांटो आशिल्लो. आज ते सगळे उच्च गोंयचे उच्च पदाचेर पावले आसात. गोंयचे सभापती आज विराजमान जाले आसात. गोंय राज्याचे विधानसभेचे सभापती हे पयलो म्हणून सावर्डे मतदारसंघात मेळ्ळो आसा. हे म्हाका दिसता ह्या बड्डे निमतान पक्षान मुख्यमंत्र्यान दिल्ले व्हडले म्हाका गिफ्ट आसा हे आयुश्यभर हांव विसरलो ना. सो गणेश बाब गांवकार आज गोवा राज्यसभेक राज्याचो आज सभापती जाल्लो आसा. एक सामान्य मनीस एक एसटी समाजाचो एक मनीस आज गोंय राज्याचो गोंय विधानसभेचे सभापती हेजे सारके व्हडले गिफ्ट आनी म्हाका ना. त्या खातीर मनीस मुख्यमंत्र्याचे आभार मानता. प्रदेश अध्यक्ष आमचो दामू बाब आसा तेजे आभार मानता. तशेंच बाब विलास देसायन हो एक व्हडलो कार्यक्रम घडोवन हाडलो. हितून खंयचोच राजकीय फायदो घेवपाचो हें ना. पयलींच सांगता आमचे हेजे फुडें खूब फुडें मजल मारपाचें आसा. प्रत्येक पंचायती भितर ECG काडपाचें आमी काम सुरू करपाचें आसा. 2 एम्ब्युलन्सी दिवपाच्यो आसा. मागीर डॉक्टर मिलिंदाच्या माध्यमांतल्यान हर्षवनी येतली. 2 एम्ब्युलन्सी रेडी आसा. केन्ना एक टेक्निकलाक लागून मातशें टेक्निकल कामां लागून थांबलेले आसा. एक 8 ते 10 दीस केन्नाय तरी एम्ब्युलन्सी दोनूय सुरू जातल्यो. मागीर ह्या मतदारसंघात हर्सबॅन मेळटली. त्या निमतान लोकांची सेवा जातली आनी तुमचो खरें म्हणजे ह्या संस्थेचे मॅनेजमेंटा एडमिनिस्ट्रेशन बी बकले आसा. हेजे आभार मानता कारण
तेंच्यांनी टायम काढून सगळें येदो व्हडलो अरेंजमेंट करून हाडलो सगळे टिचरांनी ताका सहकार्य केलें त्या बद्दल तेंचे संस्थेचे आभार मानता आनी भुरग्यांक ह्यो चली भुरग्यांक सायकली मेळटल्यो ताचो एक वेवस्थीत तुमी उपयोग करून घेतले अशें मानता आनी म्हाजो शुभेच्छा दिवपाक तुमी सगळे जमले म्हाका मना पासून खूब म्हणजे खूब बरी दिसलें कारण एक सामान्य मनीस एक काळांतलो पावपी मनशाचो येदो भोवमान केले बद्दल सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी करूंक शकता सगळ्यांक देव बरें करूं. तर सायकल वाटपाचो सोहळा आतां जातलो. हांव जें नांव घेता भुरग्यांची त्या भुरग्यांनी हांगा येवपाचें आसा. नेहाली कृष्णा गांवकर, वनमयी विशांत गांवकर, विकिता वसुदेव गांवकर, लावण्या सूर्या गांवकर, दक्षिता राजेंद्र गांवकर, ग्रीष्मा लक्ष्मण गांवकर, अवनी अजित गांवकर, अन्विता विदेश गांवकर, डिंपल प्रशांत गांवकर, सोनम विजय गोसावी, माही संतोष लवाणी, प्रणीता पुंडलिक मिराशी, ध्रुवी चंद्र नाईक, मयुरी ईश्वर नाईक, विविधा उदेश गांवकर, आरुषी सुरेश चनवार, दीक्षिता उल्हास सावंत आणि काव्या अंकुश सावंत आसात. ह्या भुरग्यांनी आम्हाला लायनीत रावचे आणि आमचे मुखेल सोयरे अरविंद पुरकर यांच्या स्टुडिओ सायकली भेटले तिथे म्हटलं मागता किशोर देसाई यांच्या लागीं आणि आभार भाषण करचे. सगळ्यांक नमस्कार. श्री विनय तेंडुलकर याच्या बर्थडेच्या निमतान कालिदास रामागाव थंयसर चॅरिटेबल ट्रस्टान घडोवन हाडलेल्या कार्यक्रमाक आमी जे कालिदास रामागावच्या चॅरिटेबल ट्रस्टच्या कमिटी सगळे जे गेस्ट आसले ते सगळे उतरा प्रमाणे आमकां मान दिला गेले तेंच्या मना पासून देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आनी खास देव बरें करूं म्हणटा आमच्या हायस्कूल कारण हायस्कुलान आमकां हे सगळे घडोवपाक बरें सहकार्य केलें. तशेंच जे आमचे हितचिंतक जे आसा तेंचे सगळ्यांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. परत एकदा चड उलयतना सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा ज्या ज्या मनशांनी ह्या कालिदास चॅरिटेबल ट्रस्टाक जो हेल्प केला तेंचे सगळ्यांचे देव बरें करूं आनी मागता की अशेंच पद्दतीन तुमचे सरकार आमकां मागताले मेळटले आनी असोच प्रोग्राम करपाक आमकां उत्सुकता दिता अशी देवा कडेन मागता आनी तुमकां सगळ्यांक परत एकदा सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद. भुरग्यांचे जे पेरंट्स येयल्ले आसा तांच्यांनी हांगा फाटल्यान येवचे फोटो खातीर